नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. केंद्रीय वीज अभियांत्रिकी सेवा आनी भारतीय अर्थीक सेवा हांच्या अधिकाऱ्यांनी आयज राष्ट्रपती भवनांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांची भेट घेतली. अधिकाऱ्यांक संबोधीत करतना राष्ट्रपती हांणी सांगलें, देशाच्या उदरगतीन ते मुखार उबे आसात आनी तांच्या निर्णयाक लागून एक बळिश्ट आनी आत्मनिर्भर भारत तयार करपाक मजत जातली. समावेशक आनी टिकाऊ उदरगतीक चालना दिवपी धोरणां तयार करपाक आनी सुदारणा चालीक लावपाक तांची म्हत्वाची भुमिका आसतली अशें राष्ट्रपतींनी सांगलें. समर्पण आनी उमेदीन काम करपाचो सल्लो राष्ट्रपतींनी ह्या अधिकाऱ्यांक दिलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी श्री बलेंद्र शाह हांकां नेपाळचे प्रधानमंत्री म्हूण सोपूत घेतिल्ल्यान परबीं दिल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें, हे नेमणुकेंतल्यान नेपाळांतल्या लोकांनी श्री शाह हांच्या फुडारपणाचेर दाखयिल्लो विश्वास दिसून येता. दोनूय राष्ट्रांच्या नागरिकांच्या परस्पर फायद्या खातीर भारत नेपाळ इश्टागत आनी सहकार्याक आनीक उंचायेचेर व्हरपा खातीर नेपाळाचे प्रधानमंत्री शाह हांचे वांगडा लागींच्यान वावुरपाची आस्त बाळगता अशें श्री मोदी हांणी सांगलें. आमचो प्रतिनिधी ह्या विशीं अदीक म्हायती दिता. Get Balendra Shah as new Prime Minister. Balendra Shah is the youngest Prime Minister yet to be appointed in the country. President of Nepal, Ramchandra Paudel, has appointed Balendra Shah as new Prime Minister of Nepal today. Shweta Singh for Akashwani News, Kathmandu. केंद्र सरकारान देशांतल्या वापरा खातीर पेट्रोल आनी डिझेलाचेर दरेक लिटराक ₹10 केंद्रीय अबकारी कर उणो केला. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत अस्तन आशियांतल्या संकश्टाक लागून हो निर्णय घेतला अशें सांगलां. हे चालीक लागून गिरायकांक दर वाडपा पासून थाकाय मेळटली अशें मंत्री सीतारामन हांणी सांगलें. डिझेलाचे निर्यातीचेर दर लिटराक ₹21.05 आनी एव्हिएशन टर्बायन इंधनाचेर दर लिटराक ₹29.05 प्रति लिटर शुल्क आकारला, जाका लागून देशांतल्या वापरा खातीर ह्या उत्पादनाची फावो ती उपलब्धताय मेळटली अशें तांणी फुडें सांगलां. Honorable Prime Minister, despite it being Ram Navami, called a meeting of all concerned, and today we have announced a decision whereby we will be giving support to the oil marketing companies so that they can import the material and not really, even if it is imported at a higher cost, the common citizen will not have to face any increase in the price of petrol or diesel. पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयाची संयुक्त सचिव सुजाता शर्मा हांणी सांगलें, भारतांत सध्या कच्च्या तेलाची फावो ती सामग्री आसा. फुडल्या 2 म्हयन्यां खातीर पुरवण सुरक्षीत आसा आनी एलपीजी आनी पीएनजी उपलब्धताय मुबलक प्रमाणान आसा. शुद्धीकरण कारखाने पुराय वा चड क्षमतेन काम करतात जाल्यार देशांतल्या एलपीजी उत्पादनांत सुमार 40% वाड जाल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. ऐसा कोई डिसीजन नहीं है कि लॉकडाउन लिया जाएगा. सो दिस इज़ अ र्यूमर. प्लीज़ मेक इट क्लियर टू एवरीबडी, लॉकडाउन की स्थिति नहीं है और ऐसा कोई विचार भी नहीं किया गया है. So in very clear terms, I want to reiterate, there is no situation like lockdown. No decision has been taken. It is not even under consideration. केंद्र सरकारान राज्याचे वेवसायीक वाठारांतले एलपीजीचे वांटप 70% मेरेन वाडोवपाचें थारायलां. तिखे, मोटारी, कापड आनी हेर कामगार उद्देग ह्या उद्देगांक 20% वांटप करतले. ही घोशणा करतना सोशल मिडियाचेर केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी सांगलें, वेपारी एलपीजीची पुरवण सोपी करपाचो हेत आसा. ज्या उद्देगांक पायपांतल्यान गॅस उपलब्ध करपाचो पर्याय ना तांकां प्राधान्य दितले अशें तांणी मुखार सांगलें. संरक्षण मंत्रालयान आयज तुंगुस्का हवाई संरक्षण क्षेपणास्त्र प्रणालीची खरेदी आनी P-8I लांब पल्ल्याच्या सागरी टेहाळी विमानाच्या तपासणे खातीर ₹858 कोटी कबलातीचेर सयो केल्यो. संरक्षण सचिव राजेश कुमार सिंग हांच्या हजेरेन रशियाच्या JSC रोसोबोरोन एक्सपोर्ट वांगडा ₹445 कोटी किमतीच्या तुंगुस्का हवाई संरक्षण क्षेपणास्त्र प्रणालीच्या खरेदीच्या कबलातीचेर स्वाक्षरी केली. खेळ. भारतीय क्रिकेट नियामक मंडळान इंडियन प्रीमियर लीग 2026च्या दुसऱ्या टप्प्याचें वेळापत्रक जाहीर केलां. दुसऱ्या पावड्यार मंगळूर, मुंबय, चेन्नय, कोलकाता आनी दिल्ली वांगडा 12 शारांनी 50 खेळ जातले.
जे 13 एप्रिल ते मे ह्या कालावधीन आसतले. हवामान. भारत हवामान खात्यान आयज उप हिमालयन अस्तंत बंगाल, आसाम, मेघालय आनी सिक्कीम हांगा व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास काडला. फाल्यां मेरेन बिहार, झारखंड, ओडिसा, तेलंगणा आनी उत्तराखंड हांचेर गडगड जोगलां आनी वादळ वारे येवपाचो अदमास आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.